deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands and worship as we lift your holy name. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands and worship as we lift your holy name. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands and worship as we lift your holy name. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands and worship as we lift your holy name. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands and worship as we lift your holy name. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands and worship as we lift your holy name. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one
You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands and worship as we lift your holy name. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands and worship as we lift your holy name. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great. There is no one else so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. There is no one else like you. Hallelujah, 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 Mighty King, you are my healer, you are my comforter. Tu Masudani, tu Masuraja, Sugli Mahima, Sugli Podvi, Sugla Manani Urum Dukha, Devacha Deva, Masharaja, Mashurumba, you are my comfort, you are my King, you are my Lord. I worship you, Tuka Samaima, Tujhe Mukar, Tuja, Tivta Sangata, Kirkor, Tuchirusana, Tujhe Mukar, Sangi Budun, Majikadi, Simon, Kudani Otmo, now Dunia, Chedunia, Isuke Rasta, Tuka Bidita, Hallelujah, Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else
like you. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. You are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. Book of Psalms, Psalm 81. Sing for joy to our God. Sing for joy to God, our strength. Shout in triumph to the God of Jacob. वाखणी करात देवाक आमी वाखणटाव तेन्ना आमची बोळ वाडटा. देवाची बोळ न्हय, देवाची बोळ वाडना पूण आमची बोळ वाडटा. आमचो संतोष आनी उल्हास उदीक आनी उदीक चडटा. Shout in triumph to the God of Jacob. Shout in triumph to the God of Jacob. Joytaचो देव तो, सूर बोलीस देव तो, ताका वाखणया, ताका दिनवसिया. तो म्हजी बोळ, तो म्हजी शक्ती, तो म्हजो किल्लो, तो म्हजो
Asro. Hallelujah. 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 Somiaji moi ma por solta, Arukanta zo moguzwarta, Aplika kutam cher fa koita, To amchi pakam bokshita. Somiaji moi ma por solta, Arukanam zo moguzwarta, Aplika kutam cher fa koita. Toam chipakam bokshita. Sumyak dinu asuya tato mugordo. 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 Somiadinu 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 asuya tato mugordo. Somiadje asne uliasya, Ochenam chikal zamurgorda, Devache rajlagi paula, Somiadje mogan jivuya. Somiaje asne ulasya, Koshenam chikal zamurgorda, Devache rajlagi paula, Somiaje mogan jivuya. Somyak dinu asuya tato mugordo. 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 Somyaja asnyan ulasya, Kushenam chikal zamurgorda, Devache rajlagi paula, Somyaja mogan jivuya. Somyaja asnyan ulasya, Kushenam chikal zamurgorda, Devache rajlagi paula, Somyaja mogan jivuya. Somyak dinu asuya tato mugordo. Somyak dinu asuya tato mugordo. Somyak dinu asuya tato mugordo.
Sumyak din wasuya tatamog wolto sodan Sumyak din wasuya tatamog wolto Sumyak din wasuya tatamog wolto Sumyak din wasuya tatamog wolto Taja nawan amin zoy timo, Taja utran am kajiwi, Taja roktan am kasurta, To am jengka epe koita. Taja nawan amin zoy timo, Taja utran am kajiwi, Taja roktan am kasurta, Tom chega epe koita. Sumyak din wasuya tatamog wolto Sumyak din wasuya tatamog wolto Sumyak din wasuya tatamog wolto Sodan Sumyak din wasuya tatamog wolto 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 O my God and my Lord, send your Holy Spirit upon us and reach everyone, those who are longing for your grace and power from above. As you promise, Book of Joel, your children will feel the power of Holy Spirit. Your youth will speak the tongues of the Holy Spirit. You will be my disciple. Fear not. Fear not. Come, Holy Spirit. हे पवित्र आत्म्या म्हज्या मनान म्हज्या कुडीन म्हज्या आत्म्यान भरूंक तुजी सर्गीची ग्रेस काय. Come, Holy Spirit. Come, Holy Spirit. हे पवित्र आत्म्या.
Spirit of the living God, fall afresh on me. Spirit of the living God, fall afresh on me. Melt me, mold me, fill me, use me, Spirit of the living God, fall afresh on me. Spirit of the living God, fall afresh on me. Melt me, mold me, fill me, use me, Spirit of the living God, fall afresh on us. Spirit of the living God, fall afresh on us. Melt us, mold us, fill us, use us, Spirit of the living God, fall afresh on us. Atmya Jivya Devacha Novyanyo Amchi Atmya Jivya Devacha Novyanyo Amchi Mulam ka, kodoyam ka, wadoyam ka, boram ka, atmya jivya devacha. Novyanyo amchi. Jivya Devacha, Novyanyo amchi. Atmya jivya devacha, Novyanyo amchi. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tuni hatur barun hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. कोण देवा बोलीन बसूंक शकता? कोण देवा मोऱ्यान बसूंक शकता? Who can sit in front of God and listen? बाबडीनो, जो मनीस distracted now, one who is not worried about the things, तो मनीस देवा बोली बसूंक शकता. आनी आयज आमी इतली डिस्ट्रॅक्टेड, सो मच डिस्ट्रॅक्टेड हे संवसाराच्या वस्तूंनी, आनी कितेंच करून पावना. थोडी मागण्याचो वेळ म्हूण दवरता, थोडी तेर्साचो वेळ म्हूण दवरता. तेर्साच्या वेळार तेर्साक बसल्यात आमी. फिजिकली वी आर देर, बट स्पिरिच्युअली, मेंटली, सायकोलॉजिकली आख्खे सगळे भोंवतात. आतां तेर्सी बी जायना. रांदूंक म्हूण वेता, चल रांदया, आयज बरें रांदया. रांदूंक गेले कडेन कितें चड पडटा आनी कितें थोडें पडटा देव जाणा. रांदपूय बी जायना. शिकोंक म्हूण वेता, आय वील स्टडी टुडे. पूण केन्ना केन्ना शिकोंक गेले कडेन हांवें बुकाक पयचे सुवातेर बूक म्हाका पळयता. हांवें दोळे बंद केल्यात आनी बूक पावडो म्हाका पळयता. आय कॅनॉट, बिकॉज ऑल दीस आर डिस्ट्रॅक्शन, worries, tension, and under burden. मनशाचें मन एक कडेन उरना आनी मनशाक सेल्फ कंट्रोल, आप दमावणी, द गिफ्ट ऑफ द होली स्पिरीट. आप दमावणी, सेल्फ कंट्रोल पवित्र आत्मेचें देणें. तशें बागेवन पावलू गालिस्कान बरोवन सांगता, तुमी कितलें केलें म्हूण तुमचें ध्यान मन वच्चें ना. Galatians chapter 5 verse 22 and 23. आप दमावणी हे पवित्र आत्मेचें देणें, आनी तें तर आसत, सेल्फ कंट्रोल आसत, तूं खंय पावूंक शकता. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. जायते फावटी एक्सिडेंट जातात. कारण कितें जाणा? एक्सिडेंट जावपाक कारण कितें? गाडी तुज्या हातान आहा, पूण तुजें मन तुज्या हातान ना. गाडी स्टेरींग तुज्या हातान आहा, स्टेरींग तुज्या हातान आहा, बट तुजें मन थिंगा ना. ती गाडी वेता तिचेर ना. मागीर मन आनी खंय गेलें आनी गाडी आनी खंयच्या हॉर्नान पडली. एब्सेंट ऑफ मायंड म्हणटा आमी. And why it's happening? Because of distraction. एका कडेन उरना, एका कडेन उरना. पूण भावडीनो, मागणें बी करूंक आमचें सो मेनी डिस्ट्रॅक्शन. मागणें करूंक so many people are distracted. You are a single, कोणे की पीन लागून उडयल्यार वे डिस्ट्रॅक्टेड. पावडीनो, ताका लागून देवाशी कोण बसूंक शकतलो? पयलीं डिस्ट्रॅक्शन सोड. त्या डिस्ट्रॅक्शनाचे विचाराचे जैत व्हर. प्रेज लॉर्ड.
हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. पवित्र पुस्तकान अशी बरी एग्जाम्पल आसात, गूड एग्जाम्पल. म्हाका उडगास येता दोगा भयणीचो, दोन भयणी, दोगांची नांवां एम मार्ता आनीक मारिया. ही मार्ता आनी मारिया दोन एका क्रिस्तांवा सवे आसात. फादर, आय एम मेल आनी दे आर फिमेल. त्यो बायलो दोगांय पळय, त्यो म्हजी सवे आहात, दोगांय सवे आसात. आतां हे देवाचें उतर आमकां सांगता ते भशेन लूक चॅप्टर 10 verse 38 to 42. Luke chapter 10 verse 38 to 42. आणि देवा उतर आमी मातशें आयकुया. लूक चॅप्टर 10 मेळला. लूक चॅप्टर 10 verse 38 to 42. म्हजे भितर मार्ता आनी मारिया आसा. मागीर घडलें तें हें, आपली भोंवडी कोत्ता आसतना जेजू एका गांवांत भितर सरलो आनी मार्ता नांवाचे एके बायलेन आपल्या घरान ताका सनिमान केलो. आयज इतिहास सांगता ते भशेन दीस प्लेस इज इन पॅलेस्टायन. जॉग्राफिकली इज पॅलेस्टायन. इज्रायलाक ना तो. जेन्ना इज्रायल हो देश सेपरेट जालो तेन्ना 3 होली सायट, मिनिमम 2-3 होली सायट ह्यो पॅलेस्टायन आसतात. फर्स्ट इज बेथलेहेम. बेथलेहेमा वयता जाल्यार इज्रायलाक ना आयज, तुवें पॅलेस्टायना वचूंक जाय. दुसरी होली सायट ती म्हणल्यार शेपर्ड फील्ड, जे गवळे रावताले आनी ते गवड्यांचो राजा जल्माला म्हण संदेशिल्लो, दॅट सायट ऑल्सो इन पॅलेस्टायन. आनी थर्ड सायट इज this house of Mary, Martha and Lazarus. तांचें बी घर आयज पॅलेस्टायन आसा. आनी जी दोल म्हणटा ते, जी दोलीन ताका घातलेलो लाजार मेल्या उपरांत, ती दोलूय बी पॅलेस्टायनाक पडटा. म्हणटरी जेजूचो जल्माचो गांव चड पयस न्हय, ते इज नॉट टू फार. देखून जेजू बगोर हांगेर वेता तें आमकां मेळटा. म्हणटकच पयली वस्त मार्तान बरी केली ती जेजूचो सन्मान केलो. जेजूक येवकार दिलो. खंय येवकार दिलो? परंपरे प्रमाणे घरान येवकार दिलो. नाजाल्यार हांव तुमकां सांगतालो, जे आफ्रिकन कल्चर ती तुका न्हू सकाळ बी गूड मॉर्निंग म्हणचे ना. गुड मॉर्निंग, तुमचो येशू क्रिस्तूस व्हडल्यान म्हणटली. मामा मामा, आमची भुरगीं मामा मामा. बट इट इज अ जॉय. येवकार दिलो ताका. मार्तान घरान येवकार दिलो. मागीर ताचो सन्मान केलो. आपल्या घरान ताका व्हडलो मान दिलो. घरान मान दिलो. तिका मारिया म्हणलेली एक भयण आसली. ती सोम्याचें उतर आयकूंक ताच्या पांयां कडेन बसून रावली. एकटीन घरान येवकार दिलो, जाल्यार दुसरीन काळजान येवकार दिलो. जायते पावडे न्हू आयज आमकां न्हू वस्तू कोणू दिवंक शकता, वस्तू कोणू दिवंक शकता, पूण काळजा मनाचो सांगात
दिवपा आयज बरें डिफिकल्ट. फादर, हांवें म्हजे मांयक कांयच उणें जावंक दिलें ना. आनी एक बायल म्हाका सदांच बाबा पुता, बाबा पुता. आगे माय, हांव तुगे पूत न्हू, हांव फादर नातालीन. सदांच सांगता. फोन केले पावटी केन्ना केन्ना उडगास तेन्ना फोन करता. बाबा पुता शाण्या म्हज्या, केन्ना केन्ना आनी बरीं उतरां म्हणटा. आगे माय, हांव तुजो पूत न्हू. बाबा, म्हाका उडगास येता म्हज्या पुताचो, तुजे भाशेन केंसांचो, तुजे भाशेन दिसतालो हा तो, पूण हूंय आहा तो नोको हांव, हूंय आहा तो हांव नोको. आवाज तुजे भाशेन तुजो आवाज म्हज्या कानार पडलो उपरांत म्हाका पुतान उलो केलो. आगे माय, हांव तुजो पूत न्हू. आरे बाबा, तशें म्हणनाकाय. आनी पुताक तर सांगलें जाल्यार पूत म्हणटा, हांवें मांय कितें उणें केलां, हांवें मांय कितें उणें केलां. मांय सगळें दिलां हांवें. हय रे बाबा, मांय तुवें सगळें दिलां, पूण जे पुताक आशेता पळोवन, जो सांगात पळोवंक आशेता, जी पुताची उतरां आयकूंक कान आशिल्ल्यात, पुताची नदर घालूंक आशिल्ल्यात, पूत हिंगा थिंगा घुंवता तो पळोवंक आशिल्ल्यात, तो सांगात कोण दितलो. फुडें तांकां आजिलान सोडलीं, तांकां जेवण खाण मेळटा न्हू. आमी गोरवां न्हय, वी आर नॉट एनिमल. गोरवांक न्हू, ते गोरवांक लेगून थोडे फावटी एक गोरवांक लेगून न्हू खंय मनशाचो सांगात जावं. म्हाका उडगास येता. आनी एका मनशान न्हू पोकुपायन साळू पोसली. आनी ती साळू खंय तांच्या घरांत सगळ्याक भोंवताली. जेवणाच्या वेळार जेवताली आनी पोत्तून आपल्या ते पिंजऱ्यांत ती वचून रावताली. म्हणटकूच एक दिसा खंय शेजाऱ्यांची झगडीं जाली. शेजाऱ्यान डायरेक्ट कंप्लेन घातले कोणाचेरी साळूचेर. डायरेक्ट कंप्लेन साळूचेर. एक्चुअली झगडीं जाल्या कोणाच्यो, दोगूय मनशाच्यो, पूण कंप्लेन कोणाचेरी, साळूचेर. पुलीस आयले, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आयले आनी साळू घेतले आनी गेले. एक्चुअली बोंगो बाब रे साळूचे. हे मी दोगांय झगडल्यात, तुमी पळोवंक जाय आसलें, पूण झगडी घातले कोणाक, साळूक. मागीर साळूक खंय ताणें व्हेलें गव्हर्मेंटान. साळूक व्हेलें आनी ते साळू जेन्ना ते घरांतले भायर सरले, ते 3 दीस ते साळून उदक पियेलें ना. ताका लायक जाता, साळू खाता तसलें खंय जेवण तांकां घातलें, ते जेवणाक खंय ताणें हात लायलो ना. जेवणाक हातूच लाव, ते चाकूच ना. आनी मागीर थंय फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचेर ताणें सांगलें, पळय तुमी ताका व्हरात, हॅव नो इश्यू, पूण तें मरत जाल्यार मागीर सांबाळात. ताका व्हरात, म्हाका प्रॉब्लेम ना, पूण तें मरत जाल्यार मातशें तुमी सांबाळात. आनी मागीर थंय तांचेर प्रेशर आयलो. कोणाचेर, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचेर. पोत्ती ते साळूक घेतले, पोकुपायनां घेतले आनी बाबा तुजें तें म्हाका मातशें पळय. 3 दीस जाले तें जेवलें ना. 3 दीस जाले ताणें उदक पियेलें ना. आनी ते घरान भितर सरना फुडें ते कुशाल घालून जेवले. इवन दॅट एनिमल, आमी तांकां जनवरां म्हणटा, ती आल्सो सम इन्स्टिंक्ट. पूण मनशाचें इन्स्टिंक्ट, मनशाचें केदें आसतलें. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. म्हणटरी एका भाशेन एका भयणीन घरान येवकार दिलो, दुसरे भयणीन काळजान येवकार दिलो. आनी कशें कळटा, ती ताचे बोली बसली. कोण आयलो, बसता. I belong to you. You belong to us. देवा बोली मी बसप. If all worries, all
हें करूंक जाय, तें करूंक जाय, तें करूंक जाय, तें करूंक जाय, हें अशें जातलें, तें तशें जातलें. यू कॅनॉट सीट. यू कॅनॉट सीट. म्हणटकूच जेजू बोलीन ती बसली, ही भयण, मार्ताची भयण जेजू बोलीन बसली. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. आनी बसली आनी सुम्याचें उतर आयकताली. आज न्हू सांगपी चड आनी आयकुपी थोडे. आयकुपी थोडे जाल्यार सजमतले कितें देव झाडां. आनी पयलें आयकूंक जाय, दुसरो स्टेप सजमूंक जाय, आनी तिसरें तुवें एक्शन, तुवें वावर करूंक जाय. आयज न्हू आयकुपी थोडे. अकॉर्डिंग टू मी आयकुपी तरी 75, थोडे सजमतले मे बी 50, आनी वावर कोत्तले 25. समज आयकुपी 50 जाल्यार सजमतले मे बी 15, आनी मागीर काम कोण करतलो. पूण आयज आमकां आयकुपाची संवय ना. आयज फकत उलय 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 उलय. समटायम नॉनसेन्स उलय, पूण उलय कोण आयकूंक पडटा. बाबड न्हू ही वसरी देवाचें उतर आयकता. देवाचें उतर आयकता. लिसन. देवाचें उतर आयकता. मार्ता ती काडली आनी गेली आसता भितर. रांदता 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 जालें ना. एक दादलो म्हाका सांगता, फादर म्हजे बायलेचो मूड म्हाका कळटा. कसो कळटा रे? हांव मागीर वोगोर रावता. बायले कडेन उलोवपाची गरज ना. आदी मस्त ते आदले जाले ते सगळे मडके फोण काबार जाताले मातयेचे ते. आतां बायलेचो मूड दीस बरो गेलो ना, कोणा बरी कळटा? ती पयलीं आंड्या कडेन झगडटा, धुवल्या कडेन झगडटा, आनी थिंगा तो तर राग थिंग तर काबार जालो ना जाल्यार म्हजे लागीं झगडटली. पूण बायल तर आंड्या कडेन झगडटा जाल्यार आयज हांवें कितें करपाचें? ओगेंस्ट रावपाचें. कितें वांकडें जावं तिकडें जावं, आय डू शट माय मावथ. बायल तर आंड्या कडेन बरे भाशेन उलयता जाल्यार आयज म्हजे लागीं बरे भाशेन उलयतले. आय हॅव टू बी रेडी. जायते फावटी तें फ्रस्ट्रेशन. आतां म्हणा बरें, हांव बरें बी म्हणटा तें. चल आंड्या कडेन तरी काडून उडय. तें मनाक काजन दवरून, तें मनान काजन दवरून तुका आनी दुसऱ्या मनशाक त्रास कशे भरले ते आंड्या कडेन उलय. अशेंच कितें मार्ताच्या जिवितांत जालें. इट्स ऑल्सो गूड. थोडे फावटी आमी सायकोलॉजिकल सांगता ते भाशेन कोणाचो राग आसा जाल्यार न्हू, गो इन अ रूम, गो इन अ रूम or go in a lonely place and shout loudly. Even you have to take दोन गाळी लिगू मारूंक जाय न्हू, व्हडल्यान मार. एक सायडीन म्हणटा पातक जावचें ना फादर, थिंगा कोण आयकना आनी तुजे मनांतलें वचनी. कोणाक तरी मारून दिसता न्हू, गो इन अ रूम, टेक 500 पिलो घे, 2-3 पिलो घे, बायलेची भुरगे सगळी पिलो घे, आनी तेजे धाम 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 करून घाल दोन. लेट इट गो, लेट इट एंगर गो, let frustration go. पूण मार्तान तें फ्रस्ट्रेशन दोवल्यांचें काडलें जायत कडेन, पूण हांगासर आपले भयणीचेर काडलें. तितलेंच न्हय, जेजूचेर बी काडलें. म्हज्या भयणीन हो सगळो भार फुडें म्हणटा ती रावली, पूण मार्ता घराच्या राटींनी बारी हार्टबीट जाताली. ताचे फुडें येवन तिणें म्हळें, जेवणाचो सगळो भार म्हजे भयणीन म्हजेरूच सोडलो म्हूण तुका कांयच पडूंक ना.
ये आनी म्हाका आदार दी म्हूण सांग मू तिका आनी सुमयान प्रतिपाल केलो. बाबडीनो आमी कितें कोत्ता न्हू आमी खुशाल जावंक जाय. नेवर कंप्लेन, नेवर बी कंप्लेन बॉक्स. I was in that Tanzania. I got that one woman. Her name is Mama Deodeta. Mama Deodeta. तिनं रांदपाक सारकें कापसात भायर. रियली. थिंग रावून थोडे दीस तेंचे सेंटर थिंग रावतालो. जी पण आफ्रिका पण तेंचे हितून पण द बेस्ट फूड थिंगा ती रांदतात. दोस आर नॉट सेम. एवरी डे न्यू डिशीज. आनी एक आनी दोनूच न्हय 500 न्यू डिशीज. पूण रागा जाताले हांव सगळें कितें करना जाल्यार हायना तेंचे सगळें मिक्स. आनी एक साक आतां हांव नको. आनी एक डीश अशी आय कन्फ्यूज. इट्स कॉल्ड पिलाव. आमी पुलाव म्हणटा. तेंगे पिलाव म्हणटा. पिलाव ते सगळें आहा. ती बिरयानी म्हूण नको, तो पुलाव म्हूण नको, ते कितें म्हण हांव नको. पूण तो करपाक जाय तो वेळ गेला आसतलो. पिलाव बट मेदीन गेला तेणे. इटींग ऑल्सो कम ऑन. आनी कितलो वेळ घेता. आज थोडे फावटी जेवण तयार जावपाक न्हू 4 वरां बी काडटात. 4 वरां शी इज कुकींग. वन डे आय एंटर इन देयर किचन. आवय कितलीं आयदनां पडलेलीं आहात रे बाबा. कितलीं आयदनां. आनी इतलीं आयदनां आतां आमी जेवल्या. इतलीं आयदनां तिका धुवपाक जाय. किचनान जागो ना. इतलीं आयदनां इतल्यो 500 डिशीज करपाक इतलीं आयदनां पडलेलीं आहात. It's not easy, but she's loved to cook. सकाळी फुडें मिसाक वेता. तांची मीस 5:00 5 o'clock. लायफ इज अर्ली. 5:00 तांचे मीस. 5:00 मिसा वेता ती 4:00 उठटा. मागीर थिंगा तेस बी केलो. मिसा गेली. लायफ इज सो ब्युटिफूल आनी शी इज एन्जॉयींग हर. ती कितें कोत्ता न्हू ते सगळीं मागीर ती येता आनी सगळे झाडां कडेन उलोवपाक भोंवता. तिका ती म्हाका सांगता इवन तुवें म्हणजे एक पान काडीत वो एक धाकटें फूल लेगून काडीत आय नो. ती झाडां बरें वयता तेन्ना टोटली विथ अ प्लांट. मागण्यांक वयता तेन्ना टोटली विथ अ प्रेयर. रांदपाक वयता तेन्ना तिचें ध्यान मन कोणाचेर रांदपाचेर. तिका हें तें लागना. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. अशें जिवितान घडटा तेन्ना तें कंप्लेन बॉक्स उणें जाता. वेन यू आर एन्जॉय द प्रेयर. आवय ताणें कितें वाजयलें तो आनी कितें करतालो. आवयस तो आयज आनी सावंडूच येना आसलो. आयज आनी ताणें वाचना तें because you are not enjoying. तूं जेवपाक गेलो. आवयस हें अशें तें तशें एवरीडे पोटार मुटयो मारून जेवता. पूण कंप्लेन बिकॉज यू आर नॉट एन्जॉयींग द फूड. कोणाच्या घरान गेलो थोडे फावटी न्हू तांचें घर असलें तांचो गांव तसलो ते तसले असले बिकॉज ए कंप्लेन बॉक्स इज फूल. That shows I'm not enjoying. हांव जितून जियेता आवयस मेल्यार पूण बरें ह्या संवसार रावन कितें मेळटा. आय एम फ्रस्ट्रेटेड. आनी एक भुरगो सांगता आय वॉन्ट टू लीव द हावस. आनी ताची मामी उजी गेट आउट फ्रॉम द हावस. गो वच. अरे सगळें घरान मेळटा घरान. कांयच उणें ना. यू गो एंड सी दॅट मायग्रंट चिल्ड्रन. सी दोज वर्किंग अब्रॉड. दे हॅव टू गेट अप अर्ली मॉर्निंग. ते पेपर विकतात आनी कितें विकतात.
पयशे एकठांय करतात तांची फीस ते फारीक करतात आनी तुका सगळें मेळटा आनी आय वॉन्ट टू लीव द हावस गेट आउट बिकॉज वी आर वरीड वी आर नॉट एन्जॉयींग वॉट वी हॅव आमीचे लागीं कितें आसा तें आमी एन्जॉय करना तेन्ना सगळीं कंप्लेन आनी जेन्ना तूं कंप्लेन करीत वेता तेन्ना तुजी वाड जायना प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 आनी असलीं मनशां बरें आसा तें अनुभव पावनात बिजनेस थोड्यांनी इतली बिजनेस केली सगळीं बिजनेसां केली सगळीं पूण एकूय बिजनेस कितें जायना चलना सगळीं बिजनेसां केली आतां कितें करूं नाव वॉट टू डू बिकॉज यू आर नॉट एन्जॉयींग यू आर नॉट पुटींग युअर फोकस यू आर नॉट पुटींग ऑल द एफर्ट्स देखून देवा उतर म्हणटा जेजू कितें सांगलें तिका आनी पोतीपाळून सुमयान म्हणलें मारता मारता कितल्या वस्तूंची म्हूण डासली तुका कितल्या वस्तूंची म्हूण डास तुका मारता मारता यू आर वरीड यू आर टेन्स यू आर नॉट एन्जॉयींग हांव तुमगेर आयलां तूं म्हजें हाजीरपण अनुभवनाय हांव आसा तुमगेर गॉड इज देयर इन आवर लायफ जायते फावटी वी आर नॉट एन्जॉयींग आयज मिसाक गेल्लीं आयज मिसान बरो वांटो घेतलो हांवें वाव आयज देवा उतर आयकलें हांवें आयज मातशें वाडलो हांव आयज आमच्या घरान बरें फंक्शन आसलें आनी तातूंत सगळीं बरे भशेन वाडले आमी येस आयज न्हू कोणाक हांवें कितें बरें दिलें आयज ताणें म्हाका हें बरें दिलें देर इज गूड बेटर एंड बेस्ट थोडी बॅड जाल्यार बॅडूच आहात थोडी गूड जाल्यार गूडच ना गूड आहात आनी मातशें कितें जावपाक जाय बेटर आनी बेट आहात आनी कितें जावपाक जाय बेस्ट बॅड आहा ना आमी सदांच वायट आमच्या घरान सदांच पडना पाड ना रे बाबा तशें म्हूण तूं मुखार वचना वी हॅव टू ग्रो मॅरी ग्रोईंग मॅरी इज ऑलवेज ग्रोईंग पण बाबा न्हू आयज थोडो वेळ जेजू बोले आमी बी बसल्या आमी हांगाच आसा वो वी आर वरीड अबावट सो मेनी थिंग्स आनी ताका लागून जेजू बोगोर म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28 and 29 जेजूची आमकां गरज मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28 and 29 चिकून व्हड वजेंच्या बाराकाल आसा ती म्हजीशी आहात हांव तुमकां शांती समाधान दितलो देखून एवरी डे एवरी मोमेंट जाताले एवरी डे आमी हांगासर मेळटा तर भार तूं घेवन भोंव नाका ती कंप्लेन आहा ती बायलेक सांगून बायल बावडी कितें करतली ती कंप्लेन भुरग्यांची आहा ती भुरग्यांक सांगून भुरगे कितें करतले ही कंप्लेन आहा ती आवय बापाय सांगूनच आवय बापाय कितें करतली गिव इट टू जीजस मारीन ती जेजूक दिली ह्या वेळार तुज्या जिवितान आसात म्हज्या जिवितांनी वरीज आसात टेन्शन आसात भार आसा तो थोडो जेजूक लागीं ओगेपणान उलोवया दुनिया वेळार तुका उबारता आख्खें मुनिस्कूल तुका उबारता भारान चपलले बाबा भयणांक पाद्री माद्रींक उबारता बिस्वांक कार्डिनलांक तुका उबारता टिचरांक म्युजिशनांक दोतोरांक नर्सींक समाज सेवकांक तुका उबारता जायत्या कुटुंबांनी शांती सवस्काय ना वावरान जैत ना कडेन सगळींच कंप्लेनां निराशीपण देवा सल्लीं पयस गेल्ल्या म्हज्या भावा आनी भयणी तुका उबारता
आनी आमच्या जिवितान वादळ मोड येता तेन्ना तूंच आमकां पाव म्हूण मागता. जिवितांतले वादळ मारता तेन्ना म्हज्या दाराक पाव, आदाराक पाव. दर्यान होडे हालता दोलता तसो संवसार म्हाका लुयता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव, आदाराक पाव.